सेंट फ्रांसीस झेवियर हांचे सेक्रेट रिलिक्साचें एक्सपोजिशन सध्या गोंयांत चालू आसा आनी देशभरांतल्यान न्ही तशेंच आख्ख्या जगभरांतल्यान लोक ते एक्सपोजिशन पळोवपाक येतात. जे लोक हॉटेल्स ऑर जे मेजर स्टे अफोर्ड करूंक शकना तेंचे खातीर सरकारान तशेंच चर्च मेळोन हेंच्यांनी स्टे तयार केल्ले आनी ताका पिलग्रीम विलेज नांव दिल्लें. तितून थोडीशी बारीकशी टेम्पररी घरां कशी बांदलेली आनी थंय लोकांक रावपा खातीर सोय केल्ली. तितून बेड्स आशिल्ले तशेंच फॅन बी लावन सिस्टमॅटीक तेंच्यांनी प्रॉपर अशी एक बारीकशी हट तयार केल्ली. आतां पर्यंत सुमारे 800 लोकांनी ही जी पिलग्रीम विलेज आसा तिचो यूज केल्लो आसा आनी जी म्हायती मेळटा ते प्रमाणे जे लोक येतात खंय ते 3 दीस रावन रिलिक्साचें दर्शन घेतात तशेंच फेस्ताक भोंवतात आनी मागीर 3 दीस जावन ते वयतात. तशेंच हांगसर जी नॉमिनल फी एक चार्ज करून तांकां जेवणाची सोय तशेंच च्याच पाण्याची तशेंच मागीर डिनराची सोय केल्ली आसा. ह्या पिलग्रीम विलेजीन देशभरांतल्यान वेगळ्या वेगळ्या स्टेटींतल्यान लोक येवन रावतात आनी बलतेजपान केरला, छत्तीसगड, वेस्ट बेंगल, महाराष्ट्रा, कोल्हापुरांतल्यान तशेंच तामिळनाडू, आंध्र प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, छत्तीसगड, यूपी वेगळ्या वेगळ्या स्टेटींतल्यान लोक येवन हांगसर स्टे करतात. इन्फॉर्मेशन गावता तेचेर कळटा की चडशे लोक महाराष्ट्राच्यान आसा तशेंच केरळांतल्यान लोक खूब हांगसर रावतात. फक्त थोडेच दीस जाल्ले आसा. पळोवया मागीर ही पिलग्रीम विलेजीन लोक कशे डिमांड करता ते. स्टुडंटा खातीर शिरीष कुंकळकार.